मुख्य मुद्दो म्हणजे पर्रीकर सरकारांतले जे एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसा गोवा फॉरवर्डचे विजय बाब सरदेसाय हांच्यांनी विश्व हिंदू परिशदेचेर बंदी हाडपा खातीर जी मागणी केल्ली आसा आयच्या पेपरान आयला तें तशा तरेची विचित्र मागणी केल्ल्या बद्दल गोवा सुरक्षा मंच खंत प्रगट करता आणि विजय बाब सरदेसायाच्या ह्या विधानाचो गोवा सुरक्षा मंच निषेध करता आणि त्यामुळे विश्व हिंदू मुख्यमंत्र्यांनी विश्व हिंदू परिशदेचेर जी विजय सरदेसायन बंदी हाडपाची मागणी केल्ली आसा त्या मागणेचेर मनोहर बाब पर्रीकरांचें कितें मत आसा ह्या फाल्यांच्या पेपरान तांच्यांनी स्पश्ट करचें अशा प्रकारची गोवा सुरक्षा मंच मागणी करता। पर्रीकर बाबाच्या ह्या विश्व हिंदूचेर बंदी हाडपाच्या संदर्भांतलें तेंचें कितें मत आसा हें तेंच्यांनी फाल्यांच्या पेपरान स्पश्ट करचें अशे तरेची मागणी गोवा सुरक्षा मंच करता। विश्व हिंदू परिशदेचेर बंदी हाडपाक जाय अशें म्हणटा आसतना परराज्यांतले लोक येवन गोंयचो धार्मीक सलोखा बिगडोवपाचे जे प्रयत्न करता तांकां गोंया राज्यान थारो दिवचो न्हू अशे तरेन ताणें आपलें विधान जें आसा तें केल्लें आसा। पूण म्हाका खबर ना की विजय बाब सरदेसायाक गोंयान विश्व हिंदू परिशदेच्या कामाचो इतिहास ताका खबर आसा काय ना हें म्हाका खबर ना, कारण गोव्यान विश्व हिंदू परिशदेचें काम 1975 साला पासून चलता। अनेक पिढयांक व्यसना पासून पयस करप, सुसंस्कारीत करप आनी तांकां धार्मीक आनी राष्ट्रा प्रती जागृत करपाचें काम विश्व हिंदू परिशदेन जें आसा तें केल्लें आसा। आनी देशांतले म्हणा गोंयचे म्हणा विविध मठ संप्रदाय आनी साधू संतांचो इवन कुंडयची जी संत तपोभुमी आसा ते ब्रह्मेशानंद त्यांच्या पयलींचे सगळे महाराज सगळ्यांनी विश्व हिंदू परिशदे खातीर सक्रिय सहभाग जो आहा तो दिल्लो आसा आनी गोंयच्या हिंदू समाजाचो प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रित्या विश्व हिंदू परिशद हो एक जीवनाचो भाग जावन गेल्लो आसा आनी त्यामुळे भायल्यान येवन सलोखा बिगडोवपाचो प्रश्नच येना। खंयची संघटना देशभरान खंय ती जन्माक येवं शकता आनी तिजे चाहते तिजे लायक मायंडेड जे आहा ते देशभर आसूं शकता। तशें पळोवंक जर गेलें जाल्यार भाजपा सुद्दां ही कितें गोंयान निर्माण जावंक ना, भाजपा सुद्दां देशा भायर खंय तरी निर्माण जाल्या म्हणून आमी भायल्यान येयली भाजपा आनी हांगासर राज्य केलें अशें म्हणप हें बरोबर जावचें ना। आनी एक गोश्ट म्हाका हांगासर नमूद करीन दिसता की भाजपा सत्ते मेरेन पावपा खातीर जशें राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाच्या कार्यकर्त्यांनी काम केल्लें आसा, सपोर्ट केल्लो, मदत केल्ली आसा, तेच पद्दतीन गोंयच्या असंख्य विश्व हिंदू परिशदेच्या कार्यकर्त्यांनी सुद्दां भाजपाक सत्तेर येवपा खातीर मदत केल्ली आसा। आनी म्हणून ज्या विश्व हिंदूच्या कार्यकर्त्यांनी आनी संघाच्या कार्यकर्त्यांनी भाजपाक सत्तेर हाडली त्या भाजपा बरोबर माणयेक माणी लावन सत्ता केल्यार चलता पण तांकां विश्व हिंदू परिशद मात्र चलना अशे तरेचें दुटप्पी विचार जे आहात दुटप्पी धोरण जे आहा ते विजय बाब सरदेसाय आनी मनोहर बाब पर्रीकराचे दिसून येता। आनी म्हणून विजय बाब सरदेसाय हो स्टेटमेंट काडपा फाटलो खरो उद्देश हांव तुमचे समोर सांगता। तेच्या फाटलें कारण तांकां मायनॉरिटी बद्दल मोठें कितें प्रेम आसा अशातलो कांय भाग ना। तर विजय बाब सरदेसाय फातोड्ड्यान भाजपा विरुद्ध निवडून आयले, फॉरवर्डच्या तिकिटाचेर भाजपा विरुद्ध निवडून आयले आनी आमदार जाल्या उपरांत ज्यांच्या विरुद्ध लढले त्याच भाजपा बरोबर सत्तेन सहभागी जाले
आनी तेजो परिणाम म्हणून तेजे जे वोटर्स जे आसा ते वोटर्स चवताळेले आसा, ते तेका मतदारसंघान सुखासुखी भोंवपाक दिना, संचार करूंक दिना. ताजें कारण विजयबाब सरदेसायान ज्या मतदाराची प्रतारणा केल्ली आसा आनी त्यामुळे खंय तरी हे जे दुखावल्ले मतदार जे आसा तांकां खूश करपा खातीर विश्व हिंदू परिशदेचेर बंदी हाडची, गो हत्या समर्थन करणाऱ्याचेर अशे तरेचे स्टेटमेंट दिवन आपल्या मतदारसंघ जे दुखावल्ले आसा तांकां प्लीज करपाचे सामके एकदम प्रयत्न जे आहा ते विजयबाब सरदेसाय करता. ताका खरें म्हटल्यार कॉम्युनिटीचो खंयच्या हें ना, आपलेपणा ना. हांगा फक्त ताका सत्तेची भाशा कळटा. फक्त विजयबाब सरदेसाय सत्तेची भाशा काडटा, ताका सत्तेचें पडलेलें आसा आनी त्यामुळे सड्डो जसो रंग बदलता तसो विजयबाब सरदेसाय जो आसा इलेक्शना पयलीं एक रंग, इलेक्शना नंतर दुसरो रंग, आत्तां हें विधान, फाल्यां तें विधान, अशी परिस्थिती जी आसा ती आसा. आनी एक गोश्ट तुमच्यान लक्षांत हाडून दिता हांगासर की प्रमोद मुतालीक खबर आहा सगळ्यांक, श्रीराम सेनेचे. तर ते ऑलरेडी गोंयान तेंच्यांनी काम सुरू करूंकूच ना. हांगासले राज्यकर्ते जे आसात तेंच्यांनी श्रीराम सेनेक गोंयान येवंक दिवचे ना, प्रमोद मुतालिकांक प्रवेश, ते जातीयवादी गोंयचो सलोखो जो आहा तो बिगडटले अशें पयलींच बोवाळ मारपाक लागले. खरें म्हटल्यार सलोखा बिलोखा हेजें कांय कोणाक पडलेलें ना. अशे तरेची ही विधानां जी आसा आनी अशे तरेचो प्रमोद मुतालिकांक किंवा श्रीराम सेनेक विरोध जो आहा तेज्या फाटलें कारण म्हणजे की मायनॉरिटी खूश करप, कशें तरी मायनॉरिटी खूश करप, हाज्या खातीर ते ह्या सगळ्यो घटनांचो जो आहा तो वापर करता. आनी म्हणून म्हाका एक सांगन दिसता मनोहरबाब पर्रीकरांक की ही विजयबाब सरदेसाया सारकिली जी वृत्ती आसा, आनी विजयबाब म्हणटा कितें, आपूण हो स्टेटमेंट करच्या पयलीं मनोहरबाब पर्रीकरा कडेन ऑलरेडी आपूण उलयला म्हूण सांगला तेणी. म्हणजे हेजो अर्थ की विश्व हिंदूचेर बंदी हाडपाची सहमती त्याच्या विधाना वयल्यान मनोहरबाब पर्रीकरानूय दिल्या आसतली ताका म्हणून. आनी म्हणून एक ह्या विश्व हिंदू परिशदेचेर बंदी हाडपा संदर्भांतले मनोहरबाब पर्रीकराचें मत कितें, तो ह्या विधानांक बंदेक सपोर्ट करता काय ना. हांव मनोहरबाब पर्रीकराक रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी फाल्यांच्या फाल्यां पेपराचेर ह्या बंदी संदर्भान आपलें मत कितें न्हू तें व्यक्त करचें. आनी त्या बरोबर ह्या असल्या वृत्तीचो आमी निशेध करता. आनी गोवा सुरक्षा मंच मनोहरबाब पर्रीकरांक शिटकावणी दिता. आमी मनोहरबाब पर्रीकरांक आमी चॅलेंज करता आनी आव्हान करता आनी शिटकावणी दिता. तांकां जर हिम्मत जर आसा तेंच्यांनी गोवा विश्व हिंदू परिशदेचेर बंदी हाडून दाखोवची अशे तरेचें आव्हान जें आसा मनोहरबाब पर्रीकरांक गोवा सुरक्षा मंच करता. आनी एक विशय जो ज्वलंत विशय आहा जो आयच्या पेपराचेर तेजो उल्लेख आसा